देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करू लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सोडून ताका नमन करया मोगा मोगा ताची सेवा करया धन्य देवा आम्ही महिमा देव्या सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सरो ताका नमन करया ओढा मोगा ताची सेवा करया धन्य देवा आम्ही महिमा देव्या बापा पुत्र सवेरावो घ्या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करू लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सवेरावो घ्या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वर्ष दान तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेजू दैमुगाच्या भावानं आणि बहिण्यानो आम्ही अंगासर आसोंक कारण कोण या घडी अंगासर आम्ही आसाव तर आका कारण कोण नाटक गी ड्रामा गी काजारचे फंक्शन गी रोस गी परतापण गी कोणे आमकां हांगा सांगात हाडला कशें ताणें आमकां सांगात हाडला सांगा देवाच्या उतरा वरवीं आमी हांगा आसा हांगासर आमी हर एक शुक्रार सोनार सांगाता मेळचें जावं दी ह्या आयतारांत प्रेस्तारापर्यंत विनवण्या सांगाता मेळचें जावं दी ह्या हांगा 5 दीस वस्ते रितीन सांगाता मेळचें जावं दी ह्या 7th सांगाता मेळचें जावं दी हाका मुख्य कारण देवाचें उतर म्हणजे सुवार्थ आ सुवार्ते वरवीं हें जिवीत आमी जोडलां आ सुवार्ते वरवीं हांगासर येवन हांगासर जेजूक आयकुचें हें भाग आमी जोडला ही सुवार्थ नातली तर आज आमी संवसारांत आसते आसले हांव जायते होकडावन आसते आसले हांव जिवीत होकडावन आमी ह्या संवसाराचे गुलाम जावन आसते आसले देखून ह्या सुवार्थे वरवीं आज आमकां सुटका लाभल्या तुका लाभल्यार पुरो गी हेरांक लाभची नाका गी तरी ह्या सुवार्थेन तुजो आनी म्हजो आमचो त्याग कितलो म्हणल्यार आज आमकां असं विचारूंक आसा कोणाच्या की त्यागा वरवीं आज आमकां ही सुवार्थ लाभल्या तरी म्हज्या त्यागा वरवीं ती कोणाक लाभा जाय मेळा जाय म्हणल्यार सवाल आमच्या मतीन दवरया आनी ती सुवार्थ आमकां मेळिल्ली आमी हेरांक दिवंक ना देखून देवालाच्या भोगसाने मागया आनी मात्र न्ही ती सुवार्थ आमकां मेळिल्ली ती सुवार्थ प्रमाणे आमी जियोंक ना देखून एकामेकाच्या भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वशक्तिमान देवा तुमकां भोवणीनो उजगण्या उसरून सांगता मनाची तोंडात उसरून वायट धर्मांनी बरें सोडून हांवें सैती पत्का केल्या ओमसो अपराध ओमसो अपराध या पासून सास अवफार वरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भोवणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करता सर्पदुदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत Krista kaklot Krista kaklot Sonia kaklot Sonia kaklot महिमा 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 देवा
सर्गे आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सोमिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढता आमचे काकृत तो बापाच्या ओझ्यात बसला आमचे मागे मारून त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिने जेजू ख्रिस्ता एकलाच तो पवी एकलाच तो ईश्वर एकलाच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्गींच्या बोमगळा बापा तुझ्या कासोत्रावरवी तुवें सर्ग आनी संसार असलोय मात्र नाही तसो शब्द असलो मनीसावन ह्या संवसाराक तूं येवन तुझ्या सारकें स्वरूप व्यक्तित्व सैम त्या उतरा मुखान तुवें आमकां कळीत केलाय ते आमी कशें जोडी जेम तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां दाखोवन दिलाय स्वार्थ मारी पात आज तुवें आमकां बरोवन तुज्या मापान जोड दिलें तें जिवीत आमी हेरांक की जोड दिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे निर्गमन अध्याय 7 ओळ 1 ते 9 एक्झोडस चॅप्टर 7 वर्सेस 1 to 6 सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें पळय हांव तुका फराव्या मुखार देवा परी करतलो आनी तुजो भाव आरोन तुजो प्रावधी जातलो हांवें तुका फरमायलां तें सगळें तुवें ताका सांगूंक जाय आनी तुजो भाव आरोन तें फराव्याक सांगतलो आनी इस्रायेलीतांक तांच्या देशांतली भायर वचूंक राजा मागतलो पूण हांव फराव्याचें काळीज धरून करतलो आनी इजिप्तांत म्हजे कुणां आनी अजापां सडयतलो फराव तुमकां आयकूंसना देखून हांव इजिप्ताचेर म्हजो हात उबारतलो आनी इजिप्तकारांक कठीण शिक्षा दितलो आनी म्हज्या पोजीक म्हजे परजेक इस्रायेलाच्या भुरग्यांक इजिप्तांतली भायर काडटलो म्हजो हात इजिप्ताचेर उबारून इस्रायेलीतांक त्या देशांतली भायर हाडटलो हांव सर्वेस्पर म्हूण इजिप्तकार वळखतले मोइजेन आनी आरोनान सर्वेस्परान फरमायिल्लें तें केलें देवाचे उतरे देवाची सोम्या तुझे उद्धार जीविता जीविता वाट मोजी उस्वारता दैर्यता बोल देता सदा बाळता जीवित मोजे सुपोड करता उलय सोम्या ऐकता साको तुझो सलय म्हाका सलय जावना सायास्रो म्हजो उलय सोम्या उलय ऐकता साको तुझो सलय म्हाका सलय
जावना सायास्रो मुजो सोम्या तुझे उदा जीविताचा आत्मिकान मोजे तामाशिकान तुरपे जली तुझे थै पावासाय हात माथा सांभाळणेवो मुलय सोम्या मुलय ऐका ताचा कोट तुझो सलय म्हाका सरय जावना सायास्रो मुजो मुलय सोम्या मुलय ऐका ताचा कोट तुझो सलय म्हाका सरय जावना सायास्रो मुजो. रोमागरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप अवस्वर 5 वड 14 इकरा पर्यंत. Romans chapter 5 verses 6 to 11. कित्याक आमकां आनीक कितन्स करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतस कोड्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो, पूण नितीवन मनशा पासत ससारायेन मरूंक कोण तो तयार? पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवन जाल्या, तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतल्या. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मरिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताची इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्ता मरिफात ताचे तावन आनी चड विशेष तरान तारण जोडटल्या. तितलेंच न्हय, सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उद्देशी आमी संतोशान भरल्या. देवाचे उतर हे देवाची वडोवणा. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. तुझे सोरात्या भक्ती दियाता तुझे सोनियामा बुरबुरी हांव पाता. तुझे सोपादेस हांव ते पातयेता. सोम्या ताचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामाते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. माते वसो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 वळ 35 तावन अवस्वर 10:15 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 9 verses 15 to chapter 10 verse 15. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत, देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तरेची पिडा शिडा गूण करीत शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवळ्यान भरलें, कित्याक गवळी नातल्या बोकऱ्यां बरी ते घुसपडून भिजुडिल्ले. देखून जेजू आपल्या आशिसा लागीं म्हणालो, पिकावळ्या तेश्ट आसा पण वावराडी थोडेस. देखून पिकाच्या दनया लागीं
ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी देंवसा धांवडावचो आनी सर्व रोग आनी पिडाशिडाक गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. त्या 12 धर्मदूतांची नांवां हीं: पयलो सिमांव, जाका पेद्रो म्हणून आपयतात, आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, तोमास आनी सुंकागार माथेव, अल्पेवाचो पूत जाकोब आनी ताद्देव, देशभक्त सिमांव आनी जेजूक घातान पराधीन केल्लो इस्कारियोत जुदास. ह्या 12 जाणांक जेजून अशें निर्देश दिवन धाडले: अन्य जातींच्या गांवांक व्हरतात त्यो वांटो धरी नाकात आनी समार्यागारांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. बगाड इस्रायल कुळयेच्या चुकोन गेल्ल्या बोकऱ्यां मदें वसा, वेतना सर्गीचें राज्य लागीं पावलां म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेसांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवसा धांवडया, पुंख्याक तुमकां मेळ्ळां, पुंख्याक तुमी दिया. भांगार, रुपें वा तांबें लेगून तुमचे पोतयेंत दवरी नाकात. पयनाक बुती जावं, बदलूंक दोगलो जावं, पांयांक वांदू वा हातांत दांडो जावं घेनाकात, कित्याक वावराड्याक आपली पोड फावो. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिकतास, थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हणून समजून घेया आनी तुमचो भायर सन वसास तांगेरच रावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दिती जाल्यार तुमी मागलें समाधान तांचे सवें रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येवं. कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकवण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पांयांची धूळ पापड भायर सला. सतत हांव तुमकां सांगता, जट्टेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा घरांक मेळत ती खाकूळत त्या शहराच्या लोकांक मेळची ना. देवाचें उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस. देखून समेच्या शेतांत वावर करूंक देवान वावराड्यांक विंशच्या खातीर मागा म्हणटा जेसू. सोम्याच्या शेतांत वावर करूंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें मेळना तर आमी निजायकी भागी आनी कसलें काम करूंक. जेजून आपल्या 12 जाणां शिसांक कित्याक विंचलें? तां सांग आतां भोवंक वयमू, तो गेल्ल्या कडेन वचोंक वय की न्ही. ताच्या फाटल्यान वचून तांणी केले अजापांत भागीदार जावंक, पोटभर उंडे खावंक वय की. मार्काचो वांजेला वचप 3:14 सांगता. मार्क चॅप्टर 3:14 ऐका. आपणा सांगता आसचे खातीर, आपणा सांगता आसच्या खातीर आनी सुवार्ता परगट आनी करचे सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. ताणें 12 जाणांक विंचले. कित्याक विंचले? आपणा सांगता आसच्या खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर. देखूनच सांग पावल सांगता नेंगी कोरिंतकारां बरोवन वचवर 9:16-18 ऐका. कोरिंतकारां पयलें पत्र वचवर 9:16-18. हांव सुवार्ता परगट करता वय, हांव सुवार्ता परगट करता वय, पूण हे विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच वडवीक उलोवच्या खातीर न्ही आमी ह्या सभेंत आसा. न्ही वडवीक उलोवंक आमी सभेंत आसा. न्ही वडवीक उलोवच्या खातीर आमी हांगासर आल्तारीर येवंक कशी व्हरता मुखार. सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशीन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. आतां स्वंत कुशेन आमी करता जाल्यार ती सुवार्ता न्ही. 12 जाणांनी तांकांच तांणी पास्टर करून घेतला, या तांकांच तांणी कितें म्हणटा धर्मदूत करून घेतला, तांकांच तांणी अपोस्ताल करून घेतला, तांकांच तांणी पाटलावदार करून घेतला. पूण सावन पावलां त्या खातीर करूं ना. कित्या खातीर केलें ताणें? तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वोग नासतना म्हज्या आदीन केल्लें कारभारपण, अदीन केल्लें कारभारपण हांव जारी करतां तितलेंच. अदीन दिलां कारभारपण चलोवंक.
जबाबदारी दिल्या, एक मिस हांव दिला. आता केवळ उतार दितले मात्र भागी म्हण चिंती नाकात. ह्या सुवार्थेंत परोक्ष रितीन कोणूय पळय भागीदार जाल्यार तेय भागी. तुम्ही केदाळ हे तुम्ही चिंतना काल्यांक उतार दितले मात्र हे उतार दिवच्या खातीर तुमकां आमी पयलेंच तयार करता वय मू. कशें तयार करता? संगीता मारिपात, गितां मारिपात वय मू. सुटसुडीत तुमी जायचे आनी तुमी सुवार्थ आयकूंक तुमकांच तयार जायचे म्हणून. मात्र न्ही ती वेवस्था हांगा केल्या की ना? हांगा आमी येवच्या पयलेंच सगळी वेवस्था मांडून हाडल्या की ना? त्या वेवस्थेंत भागीदार जाल्ले न्ही जाय की भागी. मात्र न्ही हांगा येवच्या खातीर आमकां साबार रितीनी आयिल्ल्या उपरांत हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमच्यो गरज तीरसूंचे जायते भाव भयणी आसात वय मू. वय की न्ही? आतां गरज म्हणटा आमकां टॉयलेटा वचायची की नाका, उदक पिवंक वचायची नाका, दनपार जेवंक वचायची की नाका सांगा. थांब थंय भागीदार जाल्ले भागी. मात्र न्ही हे सगळी सुवार्थ अशें ह्या तरान आमी मुखार सरून वरिचे जाल्यार खळा नासतना हात उखलून दितले दानी आसात, हितचिंतक आसात, बऱ्या मनाचे भाव भयणी आसात. सुखान आसतना परगांवांत आसले मात्र न्ही आसतना हांगा रेतरेक येतले सुखान आसतना म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यांतच तांकां कितें तांच्या कुटुंबादारांनी दान दिल्ल्यांतले इल्लें तरी देवाच्या कामाक हात उखलून दितले जायते आसात ते भागी. साबार जांची त्या सेवाकान हात दवरल्यार ती पिडा गुण जाता ना. पिडा गुण जावची तेन्ना तूं देवाचे उतार स्विकार करता तेन्ना आपले उतार धाडून ताणें तांकां बोरींग केलें म्हणटा. किर्तन 107 आनी 20 Psalm 107 verse 20 कितें म्हणटा एका? आपले उतर धाडून ताणें तांकां बोरीं केली. देखून कोणी पिडेस आसा जाल्यार तांकां बेड्डार न्हिदोवन तुमी कोणा सेवाकाक आपोवन तांचे तकले हात दवरून मागोवं सांगा नाकात. इतलें उतार मेळिल्ल्या उपरांत आमचें पातकी जिवीत आमी बदलिना जाल्यार आमची पिडा तशीच आसतली, कण तशीच आसतली, बेजाराय तशीच आसतली, वजें तशेंच आसतलें, आमची पातकां आमकां बुडयतलींत. आज भाव भयणीनो हर एका रितीन स्वार्थ प्रगट जायची. पूण आज आमकां स्वार्थ मेळिल्ल्या उपरांत साबार जाणां आमी देवाचें उतार सांगता फिलिपिन्स chapter 3 verse 18 आमी ह्या संदेशाचे शुभवार्ताचे आमच्या साली वरवीं आमी ताजे दुस्मान जाल्या म्हणटा देवाचें उतार. ऐका फिलिपियन्स chapter 3 verse 18. कारण हाचे पयलें हांवें साबार फावटी तुमकां सांगलां आतांय रोडोन परत्यान तेंच सांगता. आतांय रोडोन तुमकां सांगता म्हणटा सांग पावला. हांव तुमकां रोडोन सांगता जाल्यार इल्लीं तुका गळयता. जायतीं जाणां तुमी आपल्या साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ल्या बरी चलतात पूण हांगासर क्रिस्ताच्या उतराचे दुस्मान जाल्ल्या बरी चलतात. देखून साबार जाणां तुमच्या कुटुंबाची तुमची साल पळोवन तुमी जिवाची रीत पळोवन आज तुमी मागण्या वचून कितें फायदो, तुमी कितें जोडलां म्हणून ती हांगा येवंक वाट बंद जाल्या. हाका कारण मात्र न्ही हाजें लेख हर एकल्यान दिवंक आसा. आज सुवार्थ वरी म्हजी जिणी बदल्ले पळोवन म्हजे भाव आयल्यात, भयणी आयल्यात, कुटुंबादार आयल्यात, सैरींदार आयल्यात, शेजारचे आयल्यात. मग हें म्हजें काम पळोवन म्हजी जिणी पळोवन जायतीं जाणां सोम्याक आयकूंक आयल्यात. हें गरजेचें भाव भयणीनो. सुवार्थ वरी म्हाका सुटका मेळ्ळी वय, म्हज्या आत्म्याची बाचा मेळ्ळी वय. ती सुवार्थ म्हाका दुसऱ्या तोंड मेळ्ळी, म्हज्या तोंड म्हज्या बायले भुरग्यांक, म्हज्या तोंड म्हज्या भावा भयण्यांक, म्हज्या तोंड म्हज्या सैऱ्यांक, म्हज्या तोंड म्हज्या इश्टामंत्रांक वसाची मेळाची नाका. तर ह्या सुवार्थेन तुजो म्हजो आमचो भग कितलो आनी त्याग कितलो. कोणी स्विकार करून दिता ना करून दिता. आमचो भाव डेनीस कदाळ म्हणटा 400 जाणांक तो धाडटा. त्या 400 जाणांक थोड्यान ताका सांगलें म्हाका धाडी नाका साहेबा. तांणी धाडी नाका म्हळ्यार तो धाडनत आसा. एक दीस तांकां कश्टां वेळार आपशंत न्हिदोन आसतना ते उक्ते करतले. साबार जाणांक देवाचे वतात तें तशेंच मेळ्ळां. आनी मुखार कितें जाता 42 कितें म्हणटात लोक? तूं सांगताय देखून आमी सत मानताव न्ही. ताणें उलयल्लें आमी आमच्याच कानांनी आयकलें देखून. आमच्या कानांनी आयकलें देखून. संवसाराचो सडवणदार तोच म्हण आतां आमकां स्पश्ट जालें. खात्री मेळिल्ल्या उपरांत तांकां तांचे इतल्या सोडा. ही खात्री तांकां मेळिल्ल्या उपरांत तांकां तांचे इतल्या सोडा. ती खात्री तांणी हेरांक दिवची. कन्विक्शन म्हणटा आमी. तो भावार्थ तांणी हेरांक दिवचें, ती पातयेन तांणी हेरांक दिवची, ती वळख तांणी हेरांक दिवची. देखून आयच्या शुभ वार्तामानांत आमी आयकुया. पाटये मॅथ्यू chapter 9 verse 36 जावन मुखार ऐका. लोकांचे जमे पळोवन
ताचें काळीज कणवळायन भरलें आजी पोळ्यान लोक कित्याक कश्ट जाता भाव भयणीनो पयत पुस्तकाचे जाणवाय नासतल्या वरी ते कश्ट जातात कित्याक ते आज तांच्या अपराधा वरवीं ते पडल्यात म्हणटा देवाचें उतर ह्या गिन्यानाचो अभावा वरवीं ते आज वय कश्ट जातात आमी हांगा येवन बसून आयकून ते त्या समार्याच्या लोकांक पळय जेजूची आयिल्ल्या वरी ताका आयकल्या वरी तांणी कितें म्हळें तुवें सांगलां देखून न्ही आमी खुद्द आयकलें देखून आमच्या दोळ्यांनी पळयलें देखून ती खात्री जुवांक जेच्या शिसाक ती खात्री आसली जुवांच्या पयलें पत्र अवस्वरी 1 वळ 1 ते 4 पर्यंत पयली अवस्वरी 1 आनी वळी 1 वास आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता हांव जिविताच्या शब्दा विशयांत तो कोणा विशयांत उलयता आमी कोणा विशयांत उलयता भायर गेल्ल्या वेळार आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता तो आरंभात हांव नासलो आसलो तो आमी आयकला पळय आयकल्या शिवाय तुका समजना आयकला आमच्याच दोळ्यांनी तो मात देखला तांकां बसून तुमी आयकला मात न्ही दोळे उक्ते दोन पळयला वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपड पळयला मात न्ही हांगासर हे शब्दाचे उतार आयकून दोळ्यांनी पळोवन हे उतार जिवीत जाल्ले हाजे थंय ताजे जिवीत आनी ते बदलवान जाल्ले आमी पळयल्या जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें ते आमी देखले जायत्या ते प्रत्यक्ष जाल्ले आमी पळोवन आज वय हातूं सत आसा म्हणून आमी मानून घेतला आज भाव भयणी हे उतार देखून हांगा कण वळटा लोकांचो जोमो पळोवन जेजूच्या कितें करता तो पळया ताचें काळीज कणवळायन भरलें कणवळ्यान भरलें कित्याक गवळी नातल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडून घुसपडल्यात आज लोक घुसपडल्यात दुस्पाटाल्यात कितें म्हणटात बिजुडल्यात मात म्हणजे पिसुडल्यात पासाळल्यात पावलान आनी सिलासान जेलांत आसतना त्या जेलाच्या अधिकाऱ्याक कितें म्हळें Acts chapter 16 verse 31 ताणी म्हळें सोम्या जेजूचेर तूं बावार्थ दवर तवळ तूं बचाव बचाव जातलो सगळो संसार बचाव जातलो म्हणे ताणें तुजें घराणें बचाव जातलें तूं बचाव जातलो आनी तुजें आज तूं बचाव जाला तर तुजें घराणें बचाव जाला हांगा म्हणल्यार आमकां आमी विचारीचें आमी धैर्यान म्हणटा हांव बचाव जाला आज म्हजें घराणें बचाव जाला हांगा म्हणल्यार म्हाका आसा विचारीचें तुज्या भुरग्यांच्या कुडीचो तुवें पोस केलाय तर ताच्या जिवाचो पोस केलाय तर त्याच तुज्या भुरग्यांच्या आत्म्याचो पोस करून तुका जबाबदारी ना हांगी निस्वार्थ आज अशें आमी चिंतून वय ही म्हजी जबाबदारी हे म्हणजे खर्ते व्हडो सांगलें तुमी आयकलें सांपल कितें म्हणटा हो म्हजो खायदो भुरग्यांक खावंक जेवंक दिनातल्या वडणी हें दिचें पयलें सत माननांतल्यान केस्त म्हणून बरयलां मार्काचो वांजेल अवस्वर 16 आनी वळ 17 जो कोण सत मानिना ताचेर केस्तीचें फर्मान म्हणून दिलां देखून दिवचें काम तुजें उतार दिवचें काम तुजें आयकाशें करचें काम तुजें सत मानिना जाल्यार तांकां सोडा पूण त्याच अवस्वरांत 15वी वळ कितें म्हणटा आपल्या शिसांक तो कितें म्हणटा मार्क 16 वर्स 15 उपरांत लागीं तो म्हणालो संसाराच्या स देशांनी वसा म्हणून आता न्ही संसाराच्या स देशांनी वसा आनी सर्व रस्ना सुवार्थ प्रगट करा पिकावळे तेष्ट आसा वावराडी थोडेसो देखून मागा देखून विनवणेच्या मागण्यांत येवन मागा सुवार्थ प्रगट जावचे खातीर मागा सतकळी जावचे खातीर मागा न्ही आमच्यो काली घाई गुण जावचे खातीर पिडा गुण जावचे खातीर हें चड गरजेचें ताजें राज प्रगट जावचें चड गरजेचें आपापीस पिडा गुण जातात आपापीस संबंध सारके जातात आपापीस देवसार पळोवन धांवता देवाचें उतार म्हणटा सैतान तरतरता भावा भयणीन देखून असो आमी वाचता इसायाच्या बुकांत अवस्वर 6 आनी वळ 8 पयलें तो कसलो मनीस आसलो मेळ्या वंटाचो मनीस आसलो बुरसो जावन आसलो वय बुरसो म्हळ्यार आंगांत बुरसो न्ही तोंडांत बुरसो बास्कळ आनी कांय गलीज आनी कांय बुरशें उलोवन आसलो वय
ताका ते वेदी वयलो तो जलसो कितें म्हणटा इंगळो काडून ताच्या वंटाक लावन ताका गूण केलो नितळ केलो ताजे उपरांत सरस्वती देव कितें म्हणटा ऐका आयजा 6:8 तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो ऐकलो ताणे म्हळें हांव हांव कोणाक धाडू आमचे पासत कोण वेतलो आतां हांगाय तुमकां कोणी उणी म्हूण दिसतना तो ताळो तुका हांव कोणाक धाडू आमचे पासत कोण वेतलो हांगाय कितें तुका उणें पण बघता 7th कोणी इल्ली उणी आसात म्हणून बघता तुका तो ताळो आयकता कोणाक धाडू आनी हांवें जाप दिली आनी इजायान जाप दिली आपले हांव हांगा आसा हांव हांगा आसा म्हाका धाड नितळ जाला संपूर्ण तरान गुण जाला देवाक वळखला जेच्या मोगान तो आज घट जाला नीट जाला फिट जाला देखून तो सांगता मात्रणे जेजू संवसारांत आसतना विंसून काडटा मुखार वाचून काड ती नांवां वाचून काड जेजू 12 जाणांक विंसून काडटा 12 जाणां विंसून काडटा 12 कुळयां खातीर 12 जाणांक उपरांत जेजून आपल्या तुमकां समजायचे 12 कुळयां खातीर 12 जाणां कित्याक मागीर तो सांगता तुमी अनबावट्यांच्या आका शारां वचनाका म्हणटा ह्या 12 कुळयांक पयलें सारकें करच्या खातीर तांचे खातीर 12 जाणांक तो विंसून काडटा ऐका आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयलें आनी देवसार धांवडावचो आनी सर रोग आनी पिडा शिडा गुण करचो अधिकार तांकां दिलो पदवी दिवन धाडटा अधिकार दिवन धाडटा देवसाराचेर अधिकार पिडेचेर अधिकार सर वायटाचेर अधिकार खोटेपणाचेर अधिकार देवाच्या उतराद्वारीच ही पदवी तुका तो दिता त्या 12 धर्मदुतांची नांवां ही पयलो सिमांव जाका पेद्रो म्हण आपयतात आनी ताचो भाव आंद्रे जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव पिलीप आनी बार्तलोमेव तोमास आनी सुंकागर मातेव अल्पेवचो पूत जाकोब आनी थाद्देव देशभक्त सिमांव आनी जेजू गतान पराधीन केल्लो इस्कारियत जुदास जाऊन दे 12 जाण 12 नमन्याचे एकच सारखे कोणी नात वडले भावान सांगले मी पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण नैऋत्य आयुव्या आनी काले ईशान्य आग्नेय आनी मागीर 4 उरल्यात हांगा समा आसात 12 जाणांक 12 आता 12 जाण म्हणटा 12 कोणशे आनी 12 जाणांक धाडल्यार कशें जाता पळया न्ही बाबा ह्या 12 कुळयेच्या आतां तुमकां आयको मेळटा मुखार थोडे इशारे दिता जेजू कितें दिता आयका ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले निर्देश दिता कितें म्हणून अन्य जातीच्या गावाक अन्य जातींक ते तुमकां विसरूंक ना पयलीं आमचें घर सोमा करचें आमी हांगा 12 जाणांक विसलां इस्रायल परचेक सारकें करूं देवाक वळखून देवाक विश्वास रावूंक तांकां ताणें विसरले देखून हांगा जेजूत म्हणटा अन्य जातींच्या शहरांक वचनाकात आनी समारियेगरांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात तो खुद्द ते समारीच्या तूं गांवांत शहरांत आसलो 2 दीस आतां आयकलें तुमी जाल्यार आपल्या शिष्यां सांगता थंय वचचें नाका पयलें खंय वचायचें तांणी बगार इस्रायल कुळयेच्या चुकोन गेल्ल्या बोकऱ्यामध्ये वसा आजी तेंच करता तो चुकोन गेल्या तुमच्या कुटुंबांत पयलें वसा तुमच्या कुटुंबांत कोण चुकोन गेल्या थंय पयलें वसा देवाचे उतार दिवन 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 कळोवन कळोवन समजोवन समजोवन कितें तांचो आठापण आसा लिपोवन आसा शिकोवन मुखार आयका वेताना सर्गींचे रास लागीं पावला एंत वसा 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 पूण हें सांगून वसा सर्गींचे रास लागीं पावला पातकेजीनी बदला बरिकोबा सतमाना जेजून तेंच केलें मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 जेजून कितें केलें आयका मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 तवळता जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो पातकेजीनी बदला कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला ताणें केलें जुआं बाप्तिसान कितें केलें मॅथ्यू 3:2 आनी 3 मॅथ्यू चॅप्टर 3:2 आनी 3 तुमची पातकेजीनी बदला जुआं बाप्तिसान तेंच केलें तुमची पातकेजीनी बदला कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला मात्र ह्या प्रवाद्यांनी कितें केलें जोना प्रवाद्यान कितें केलें इसायान कितें केलें जेरेमियान कितें केलें एजेकियेलान कितें केलें आपशंत पिडा गुण करा आनी कितें करा मेल्ल्यांक जीव करा मेल्ले म्हळ्यार आतां कुडींत मेल्ल्यांक जीव करूंक वचना तांकां पुरा आनी परतून येवन संवसारांत भर जावन सो आनी पातकांत पडोवन जिवचें नाका तांकां हें आत्मीक रितीन मेल्ल्यांक जीव करा आत्मीक रितीन जायतीं जाणां मेल्यांत देखून तूं जेजून म्हळें मेल्ल्यांक मेल्लेत मातये पावनी म्हळ्यार अर्थ कितें आत्मीक तांचो आत्मो मेला देखून तांकां जीव करा कोटकारांक नितळ करा कोटकार म्हणटा आतां ह्या दिसांनी कोड लागलो कोणी दिसनात पूण आमच्या आका आंगाक मात्र मतीक कुडीक दोळ्यांक कानाक जिबेक आनी जिवाक आत्म्याक लागलें कोड तो कोड
कोटकारांक नितळ करा देव सार दावंडया देव साधवणे भितरच आसात ते काही संवसारांत भोंवण न्ही आमचे भितर आसून ते कामां करतात सुवार्ता परगट जायना अशें आमचे भितर तासून गोवाक ह्या बायलेक भुरग्यांक ह्या भाव भयणीक ह्या कुटुंबाच्यांक आनी हेरांक ती सुवार्ता परगट जायना अशें तो सैतान तुजे भितर रावून काम करता तुजो संबंध तुटोवन देखून देव सारा दावंडेया फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा पोंक्याक मेळना फुंक्याक तुमी दिया देवाचे उतर पोंक्याक पाटी आयच्या तूं शुभवर्तमान मुखार वास बंगार रुपे वा तांबे लेगून तुमच्या पोतयेन दवरिनाका जर तर आमचे गमन तूं आसा रुपयाचेर तांब्याचेर आनी काय ड्रेसाचेर खाणाचेर जेवणाचेर भोंवडेचेर आसा जाल्यार आमकां खंडी सुवार्ता परगट करूंक जायना आमी रजा काडटा आनी भोंवता पिकनिकाक वेता संवसार भोंवता इश्टांगार वेता सैऱ्यांकार वेता ना हें करूंक गेल्यार तुका सुवार्ता परगट करूंक जायना म्हणटा देवाचे उतार पयनाक बती साव बदलूंक दोगलो साव पांयांक वाणो वा हातान दांडो साव घेनाकात पळयान गी ती भद्रती आसा नजो म्हणून तुजी भद्रती कोण जायची तुजी म्हणजे आमची भद्रती कोण जायचे जेजू जायचे न्ही तुजो दांडो न्ही तुजी बुती न्ही तुजें पोतें न्ही तुजें कितें म्हणटात रेशन जेजू जायचे तुजी म्हणजे आमची भद्रती तिका सत्राय दिल्या नाका कित्याक वावरड्याक आपली पोट फावो तूं वावर करूंक येताय तुजी पोट तो तुका दिता खंयच्याय शहरांत वा हडलें तुमी रिक्तस थंय कुशीन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हणून समजून घेया खंयचें उणें जायना भाव म्हण खंयचें उणें जायना वसा आनी खंय वसा मुखार वसा तुमी त्या घरान तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा तितलेंच तुमी समाधान तांचे कडेन पुराय आसा समाधान तुमी तांकां समाधान व्हरून दिया समाधानाचे मोठे काणयोन कोण वेता तर ती तांकां कितें देवाची भुरगीं म्हणटले म्हणून देवाचें उतर सांगता न्ही मॅथ्यू 5:9 वाचून काडया पटी मॅथ्यू 5:9 समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं तूं म्हणटले तांकां समाधान दितना खंयचेय वरून तूं मेळनातलें समाधान तूं वचून देवाचें उतार दितना तांकां समाधान मेळटा तदाक ती तुका स्वागत करता देखून पयलें म्हाका आतां उडास आसा गर्बेज म्हणटा येता आनी येजाक म्हणटालो समाधान ह्या घराक आनी हांगा रावतल्या हर एकल्याक म्हणटाले आतां म्हणटा ते ना हांव ना जेजू आपल्या शिसांक मेळूंक आयिल्ल्या वेळार ताणें पयलें कितें म्हळें जॉन चॅप्टर 20:21 शांती तुमकां म्हणालो तो अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया शांती देखून समाधान तांकां दिया तुमचें समाधान तांणी त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सवय रावो एका सेवकाक तुमी स्वागत दितानाच त्या सेवका मार्फत कितें बसयलां कालच्या दिसा भयणीन डायनान हांगा हें दिली वयमू साक्ष दिली आयकल्या आमी तुमी कोण आयिल्ल्यान आमचे थंय सुमार आमी 20 आनी 6 जाणां आशिल्ल्यां त्या दीस त्या भयणीकर डायनाकर मागण्याक मंगळार थंय बत्ती 2.5 वरां कितें मागणें जालें सक्कट सांगाता मेळून आनी तांकां खबर 10 वर्सां जावन जायनातलो तो मारोग एका म्हयन्या भितर जालो मात्र न्ही परच्या दिसा तुमी काल साक्ष आयकल्या त्या लावबाडाच्या गुडा भितर वचून तांचे कडेन सुकण्या कडेन उलयतना थंय हात दवरलो त्या हाता कडेन थंय सोरोप आसलो तुमी आयकलें काल मात्र न्ही हात हालयल्यार सोरोप तसोच रावला सोम्यान ताका कांय करूंक सोडूना ल्हान न्ही म्हाका ताणें धाडला व्हिडियो पळयला येद्दा व्हडल्या जिड्या आनी जिड्यार काळें काळ्यांत वीक देखून आज एका सेवाकाक तुमी तुमच्या घरा भेट दितना सांगता बरें येयलां समाधान तुमच्या घराक बेस हांव तुमच्या घराक आनी पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार गेट आउट म्हळ्यार कितें जातलें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येवं आमचें समाधान आमी वगडायना तुमकां समाधान आसचें ना म्हणटा देवाचें उतर हें देवाचें उतर दिल्ल्या उपरांत कोण स्विकार करिनात आमचें कांय वचना तुमचें आसलें वेता पूण जेन्ना तुमी स्विकार करतात आमेन म्हणटात हाज्या पयलें आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हणून सबार जाणांक कळीत आसा पूण एक बेसांव आमी मागतना एक तुमकां बरें जावं दी म्हणटना व्हडल्यान आमेन म्हणूंक तुमकां नाका आमेन म्हळ्यार तुमचें जाता न्ही तें तुमकां कळीत ना कितें सेवाकान केल्लें एक दिल्लें उतार आसा एक बसवणी आसा तुमकां एक देवाचें उतार काडून सांगिल्लें आसा तुमी आमेन म्हणटात जाल्यार तशेंच जाता भाव भयणीनो म्हळ्यार तुमी स्वागत केलें म्हण जालें ताजें उतार तुमी कितें केलें स्वागत केलें म्हण जालें आनी निमाणी वाचून काड कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमचें शिकोण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पांयाची धूळ पापण भायर सरा सतत हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोराक मेळ्ळ्यात ती काकलूत
त्या शहराच्या लोकांक कोण मेळची देवाचो ना. उतर तिरस्कार करता तांकां का कळत ना बाव कित्याक देवाचो उतर तिरस्कार करचे म्हळ्यार देवाक कसो तिरस्कार करचे देवाचो उतर तिरस्कार करचे म्हळ्यार जेजूकच तिरस्कार करचे देवाचो उतर तिरस्कार करचे म्हळ्यार स्वताच्या आत्म्याकच तिरस्कार करचे आणि बापा पुता पवित्र आत्म्याक कित्याक आमी तिरस्कार केल्या जिवीत आसा ना न्ही देखून आजच्या पयल्या वचपांत ऐका आमी वाचता एक्झोडस 19 आणि वळू 2 ऐका उगडापण निर्गमन अवस्वर 19 आणि वळू 2 रेफिदीमातावन भायर सरून सिनायच्या अरण्यांत ती आयली आणि थंय तांणी पर्वता मुखार तांबू मारलो मोयचे पर्वता वयर देवा सरशी गेलो आणि पर्वतातावन सर्वेस्परान ताका उलो मारून म्हळें तुवें हें जाकोबाच्या घराण्याक सांगूंक आता जाय. यांचं मैजे मारपात जें कितें जाकोबाच्या घराण्याक सांगूंक जाय म्हणलें तेंच आज तुका आनी म्हाका आमकां देव सांगूंक कशें वता कितें तें हांवें इजिप्ताक कितें केलें आनी तुमकां कशें गारुडाच्या पाखाट्या वयर बसोवन देखून हांवें कुसव्यान दवरलें तर ही घडी पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां देवान कशें राखलां सांबाळलां पळया न्ही गे आवयच्या कुसव्यात हांव तुवें सांबाळलें हर एका विघ्नान तावन तुवें निवारलाय आवयच्या कुसव्यात हांव तुवें सांबाळलाय हर एका विघ्नान तावन तूं हांगा देव तें सुवडा आसा काडटा म्हजे द्वारी आनी कितें म्हणटा देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकशात जाल्यार आनी म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार तुमी सर्व लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्या केदाळ आमी ताजी आस्त जाता ताजो ताळो आयकून ताजी सल्लो पाळशात ताजो जाल्यार आदेश पाळिल्ल्या वेळार आमी ताची आस्त जाता जायचे की नाका ते ताळो आयका आनी ताजो आदेश पाळा आमी कोणाची आस्त जाता आस्त जाता ताजें दायज जाता ताजो विंसून काडिल्लो लोक जाता रायाळ याजक वर्ग जाता पवित्र राष्ट्र जाता उजवाडाची भुरगीं जाता जायचे की नाका आं ताळो आयका आनी आदेश पाळा मुखार कित्याक सगळी पृथ्वी म्हजी तुमी म्हाका एक याजकाची राज आनी पवित्र राष्ट्र जातल्यात हेंच म्हणांगी ना पेद्रून आमी विंसून काडलेली परजा हें पोरण्या तेस्तामेंतांत इस्रायल पर्जेक सांगिल्लें वय मू सत मानलेल्यांक पाती येल्ल्यांक जेसू जो पाटलाव केल्ल्यांक पेद्रून म्हणांगी ना अवस्व 2:9 आनी 10 आमी विंसून काडलेली परजा आयका तुमी विंचून काडलेली परसा कित्याक विंचून काडलेली परजा ताळो आयकून आदेश पाळलेली जातात विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक आमी वर्ग, जाता रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र आमी राष्ट्र जाता एक पवित्र राष्ट्र देवान आपलेच दायज आमी जाता करून ताचें दायज काळोखातान आपल्या विचित्र आणि आमी उजवाडात आसा काळोख नातलेल्या सोम्या सोमे उजवाड जावन उजवाडाची भुरगीं देखून आज हें तुका आनी म्हाका आमकां भाग जोड दिला आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी एखादा रोमाकारा म्हणल्या पत्रांत वस्वर 5 आनी 7 हांव इकरा वर्त्या मनशा खातीर कोणी मरोंक तयार आसात की आसूंक पुरो पूण एका नितीवंता खातीर कोणी मरता की ना पूण फातकी जावन आसल्या आमच्या खातीर मरोन आज आमकां जिवीत जोड दिला म्हणटा रोमाकारा बरोवन अवस्वर 5 आनी 7 हांव वाचून काड कित्याक आमकां आनीक कितेंच करूंक सकत नातलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो तरी तुज्या खातीर जीव दिल्या जेजूक तुवें परगट करीचे की नाका उडोवलें आमी आयकलें तारोक सगळ्या परजेक सगळ्या संवसाराक कोण जल्माला ते जेजू कोण तुजो आनी म्हजो आमचो तारोक म्हळ्यार सोमी म्हणल्यार सोडवंदार तुका आनी म्हाका आमकां तारान दिल्लो ताज्या मरणा वरवीं ताज्या रक्ताच्या वारवणे वरवीं तारान जोडून दिला एका वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यार सरलो वय थोडे आसात न्ही थोडे फिल्म एक्टरां पासत थोडे मेल्ले आसात आमच्या तामिळनाडांत वय मू जयललिता मेल्ल्या वेळार 7 जाण मेल्यात वय मू MGR मेल्ल्या वेळार 7 जाण मेल्यात वय की न्ही वर्त्या मनशा खातीर मरचे कोणी आसात पण नितीवंत मनशा पासत सासारायन मरोंक कोण तो तयार नितीवंत मनशां पासत ती कोणी मरोंक तयार नात त्या परिस्थितींत आसतना पूण आमकां आमी पातकी आसल्या ते पातकी जावन आसल्या वेळार आमच्या खातीर मेला जेजू कोण क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो कोणा खातीर मेला तो पातक्यां खातीर मेला आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें ना क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या तर ताचेच वरवीं देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बाचाव जावंक पावतले आज पळय न्ही सगळ्या क्रोधांतले आमी बचाव जायचे आमी क्रिस्ताक स्विकार करचे ताजो ताळो आयकून ताजे कितें आदेश आमी पाळीचे देवाचो क्रोध देवन ताबा म्हण ताज जे उतार आमी सत मानतना ताजे उतार आमी फाळटना ताजे उतरा प्रमाणे आमी जियेतना देवाचो क्रोध निवता आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मरिफा देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार परत्यान आमकां राजी करून घेतल्यात कशें राजी केलां आमकां एकच वाट
आम्ही परत देवातान पयस गेले पातक्यांक बापा लागीं या देवा लागीं राज्य करची एकच वाट कोणती जेजू ताच्या पुताच्या रक्ताच्या वरवण्यावरी कुर्साच्या मरणावरी ताणे आमकां ताजे सवय राज्य करून घेतल्यांत आता ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्त मरिफात ताचे तावन आनीकी ओ चड साबारपुटी आमी आयकला अब्राह्मा देवाचो इश्ट वय मू हांगा बरयलां कोण आम- हांगा कितें बरयलां आता आमी ताचे इश्ट ताचे जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटात हांव निवारता आमकां ताजे इश्ट देखून जेजूनी म्हणून हांव तुमकां साखर म्हणून हांव तुमकां मुजे साबारपटी आमच्या मतीक येना म्हज्या मतीक येवना अरे पुटी म्हज्या मतीक येता जालो अब्राह्मण देवाचो इश्ट हांगा जेजून सांगना तुमी म्हजे इश्ट म्हणून हांगा वय सांगता कोण रोमाकारांक म्हणून पावली सांगता आमी क्रिस्ताचे हां देखून आमी म्हणटा वॉट ए फ्रेंड वी हॅव इन इंग्लिशान म्हणटा हांव तेंत कंतार कोंकणींत डू लव जेजू आं इश्ट आमचो तितलें कळल्यार पुरो तो आमचो कितें आसा न्ही सन्नांक आनी काल पोळ्यांक घालची इश्ट कमीर जेजू जाय जे तुजो म्हजो आमचो इश्ट न्हय तेदा आमी कितें जाता निमाणे वाचून काड जिवंत क्रिस्त मरिफात ताचे तावन आनीकी चड विशेष तरान तारण सोडटले हांव आनी की चड आनी सर तारान आमकां ना बेरांत कावजेनी आक्कां ते सुवार्ते वरी आमकां संपूर्ण तरान सुटका सोडवून आमकां मेळटा तितलेंच न्हय सोम्या जेजू क्रिस्त वरवीं आमकां राजिकन घेतिल्ल्या देवातय त्याच क्रिस्त उद्देशी आमी संतोषान भरल्या हें सगळें आमकां कशें लाभलां भावा भयणी आमची सुटका सुवार्ते वरी संतोष शांती उजवाड जानवाय गिन्यान समजोनी हां सांगा आत्म्याची बाचावी आमकां सर्वांक लाभल्या सुवार्ते वरी आमकां मेळिल्ले आमी दोन घेतल्या पुरो गे हेरांक मेळची नाका गी देखून ह्या सुवार्तेच्या कामांत आमी आनीकी चड आनी आमचो त्याग करूंक मात न्ही आनीकी चड आनी ह्या सेवेंत आमी भागीदार जावंक आनीकी आमकां कशें जाता त्या मापान ही सुवार्ता संवसाराच्या पोंता पर्यंत पावोवचे खातीर कितें आमकां माध्यमां दिल्यांत सरस्परान त्या मारिपात आमकां मेळिल्लें कितें म्हणटात उतार देवाचे उतार मेळिल्लो संदेश हेरांक दिवं की देवान आमकां जायत्यो वाटो दाखयल्यात आमी बरें मन दाखयल्यार पुरो खंडीत जावन देव आमकां वाट दाखयता देखून ह्या सुवार्थेच्या कामांत आमी सकयल सांगता मेळया बेगीनच हें देवाचें उतार देवाच्या राजाची बरी खबर सगळ्यांक ती पळय परगट जावं दी आनी सगळ्यांक देवाची खरी वळख जावन जेजू ते तांकां जिवीत लाभो दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित होगा तू स्वीकार कर होगा तू स्वीकार काणिक मुझे सर्वस्व काणिक मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जा म्हूण तुमी मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपयचो बेचार दावाक सर्विस्पोज मानून घेव सर्गीच्या बोमोगळा बाप्पा तुज्या उतरा वरून खरेंच तूं आमकां सत कळीत कर त्या सता वरून तुवें आमकां सुटका सोडवून जोड दिल्या तुज्या पुता जेजू थंय ती सुटका आनी सोडवंत आनी जोडचे खातीर तें उतार आमकां मेळिल्लें हेरांक दिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची कर्ज उभारूया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पवित्र सस्नाच्या देवा सर खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक पावो ओ काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय
पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यावर ओंकार मिरचे उदन ताणें कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस पोसलो. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. होऊन सगळी दुःखाचे, होऊन सगळी दुःखाचे, होऊन सगळी दुःखाचे, जय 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 जय, होऊन सगळी दुःखाचे. सर्वेस पोरांचे नावी येतात ताकाचे. होऊन सगळी दुःखाचे, जय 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 जय, होऊन सगळी दुःखाचे. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सम्यांच्या गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोंसुंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कोर तुमचे पासत ती समर्पणची. तेसपरी जवान जाताच ताणें काल्स घेतलेत गो नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणून तुमी सुमेस घेत आनी पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचे रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत सुमेस मनशा पासत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट Jesu जीवन जाला, Jesu नव्या येतलो. बापा जेच्या मरना संताच्या पुनः जीवनपण समी भक्तीपण उडास करता म्हजी वित सोंडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुण्यार कसवतेल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्वरा केप्री तुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावरता सो आमचे बावट गट कर कर त्या सेकवटांत आमी जी शंकर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असं भरोसो धरून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाच्या मेळ सांगाती बगेन दमदुतान सर्व काळी तुका मनवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी मागीर मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूनच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या पक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकायच्या आशेंतले मारेकारकाचे पिड्यो शिड्यांतले सताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपयांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्र्याक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकूल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबाच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमतिकान आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे नाराज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्यास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुडे रगत आमी संकवता ती आमच्या जरत्याने कॅस साडीन जावं पूण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बलेकेन वखत तेन जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे क्रिस्त जी कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू Gesù molto soffrire con sudar gaitaha. Gesù molto dane modo sacrasataha. Gesù molto soffrire con sudar gaitaha. Gesù molto dane modo sacrasataha. Gesù molto soffrire, Gesù molto dane, Jesus molto dane modo sacrasataha. Jesus molto sobe, Jesus molto dane, Jesus molto Deo, molto graça. Jesus macaraso, tacha sarcaso, macatare kelo, tacha mogaso, zamcha kabeseva, tacha razaso, tacha kabemo, mucha feliaso. Gesù macaraso, tacha sargaso, macatare kelo, tacha mogaso, zamcha kabeseva, tacha razaso, tacha kabemo, mucha feliaso. प्रार्थूया बापा करेन साज आमकां वर्तो संतस खंयसर आसल्या आमी ह्या संवसारांत खाळ वखांत तुवें आमकां उजवाडा काडलाय असता वरवीं आमी चलवल्ल्या तुवें आज आमकां सतांत हाण दवरलाय वय ह्या संवसारांत मरण आमी अणभव करनासतना परत जिविताक तुवें आमकां हाण पावयलाय देखून तुज्या पद्दत जेजू तें तुज्या उतरां मारपा तुवें आमकां जोन दिलें तें जिवीत आमी हेरां सवय उदारपणान वांटून घेवचें तें बरें मोन तूं आमकां दी आनी त्या वरवीं तुजें राज ह्या संवसारांत तुज्या उतरां आमकां बेगीन परगट जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्याचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्याचेर तशें सांगा येवन जेजू कळकल्या ख्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडोवपाक